सुसेगाद दंपार पडणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया सावन तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज नोव्हेंबराची 15 तारीख. सुरवातेक खबर गोंयांत म्हजें घर स्कीम हाचे बाबतींत बोबाक चालू आसा. एके वाटेन बीजेपीचे आमदार तसोच गोंयचो मुखेलमंत्री गांवांनी भोंवता ही म्हजें घर स्कीम हाची फॉर्मां वांटपाक जाल्यार दुसरे वाटेन गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातून ह्या म्हजें घर स्कीम हाच्या विरोधान केसीस वाडत आसा. भारताचे सुप्रीम कोर्ट हाणें साबार फावटी आदेश दिल्लो आसा की बेकायद्याची बांदलेली इमारत्यो अदीक करून सरकारी जमनीचेर आसात त्यो मोडच्यो म्हूण. तर गोंयचो बीजेपी सरकार हें म्हजें घर स्कीम हाचे विशीं कित्याक रेग्युलरायज करूंक फुडें सरला? आमी विचारलें काँग्रेस पक्षाचो आल्दोंचो आमदार एडवोकेट कार्लोस आल्वारेज फेरेरा हाचे लागीं. First and foremost, you have to know that in the opposition we did not oppose regularization of houses which are encroachments, but we felt that the legislation which was being brought to amend the Code of Comunidades was completely bad, and it was contrary to the spirit of recognizing the right of the comunidades. If the suggestions which we had given was accepted by the government, I think the government would not have faced a flack and people also would stand protected. What has happened today is the government doesn't see reason, the government doesn't see logic, the government doesn't see legality. It has the number and they believe might is right, and on this basis they have simply proceeded to have the bills passed with majority, browbeating us in the opposition. These legislations, as we pointed out, and I specifically quoted Supreme Court judgments to show that howsoever long period of time illegal structures stand, there is no scope to show them any mercy or to legalize them, and these structures need to be brought down. This is what the Supreme Court itself says. The Supreme Court also castigated authorities for failing to take action as and when these structures were being erected, or after erection being lethargic or not taking action. So therefore, this kind of legislation even the Supreme Court has criticized by saying you are punishing those who have done things legally and you are rewarding those who have committed illegalities by legalizing their structures. Such type of law will not stand scrutiny in court of law. These laws which have been brought are a trap for our people, and the trap is this: they are all going to say this is my illegal construction. They are also going to say that this is the area of my illegal construction. Many comunidades have not gone and measured nor identified the illegal constructions, but by your own applications you are going to submit it all. Once you do this, consequence will be your documents will be in public domain. Once they are in public domain and there the court comes to a judgment that these laws have to be struck down, what then will be the consequence except for demolition of your constructions? So the government, in fact, that's why I have said it before, the government by this legislation, by this so-called big hype being created of Maje Ghar, is nothing but an election gimmick. It is a time bomb ticking, and at the end of the tunnel you will see nothing but an order for demolition of these structures. देव बरें करूं तुका एडवोकेट कार्लोस आल्वारेज फेरेरा, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. दुसरी खबर गोंयांत वाडटा ती क्रायम रेट हाचे बाबतींत. हालचे दिसांनी गोंयांत पळोवपाक गेल्यार मर्डर्स, अटेम्प्ट टू मर्डर्स, डेकॉयटी, चोरयो आनी वेगवेगळ्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज चालू आसा. आनी हाकाच लागून घोडे आमी चिंता आसतले गोंय सरकारान नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लागू केला काय म्हूण. पूण एक भिरांत पडल्या, गोंय सरकार हो नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट मिसयूज करीत काय म्हूण. अदीक करून आमचे सोशल एक्टिविस्ट जे खेरीतपणे गोंयचें पर्यावरण राखता आनी सरकारा विरुद्ध आवाज करता हांचेर. आमी काँग्रेस पक्षाचो वडील आनी रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस हाचो अधिकारी एल्विस गोम्स हाचे लागीं विचारलें.
नॅशनल सिक्युरिटी ऍक्ट वो चालीक लावप हाचो अर्थ इतलोच की सरकारान आता एडमिट केला की आपल्या हातान लॉ अँड ऑर्डर पळय म्हणटा ते सावरना म्हणून हाताच्या भायर गेला म्हणून आनी इतल्यो मर्डर्स इतल्यो अटेम्प्ट टू मर्डर्स इतल्यो डेकॉयटीज आनी नाका जाल्ल्यो क्रायम्स गोंयान घडटा आनी क्रिमिनल्स आर रोमिंग फ्रीली कांयच तांकां कसलोच कायद्याचो भंय ना हें सिट्युएशन इतल्या प्रमाणान डेव्हलप जाला की सरकाराक आतां दिसला की एक भंय घालया आनीक आमी अंडर NSA नॅशनल सिक्युरिटी ऍक्ट तुमकां भितर उडोवया हो पावर 3 म्हयन्या खातीर ताणें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटांक दिला हो पावर सदांच आसता सरकारा कडेन केन्नाय यूज करपाक पूण आतां स्पेसिफिकली दिला हाचो अर्थ इतलोच की एक मेसेज धाडपाक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट किंवा सरकाराक ओपोज करपी जे लोक आसात तांचेर बी यूज करीत हो आतां भंय पडला पूण सरकारान चुत्राय धरपाक जाय की असो जर मिसयूज करपाक लागले जाल्यार ते बॅकफायर जावंक शकता सरकाराचेर म्हणून सरकारान हितून पडचें न्हू आनीक येस जर तुमी खरेंच क्रिमिनलांक कंटेन करता तांकां जर तांचे एक्टिविटीज बंद करपाक सोदता आनी तांकां भितर घालूंक सोदता जाल्यार इट इज अ वेलकम स्टेप बट एट द सेम टायम मिसयूज करपाक दिवपाक जायना इतलीच सरकारान हाचेर काळजी घेवची पडटली. From police officers' point of view, I will say this is maybe it's a bit tough, but it is a requirement against antisocial elements. If they are using it against them, I will fully back the government on this issue, because all these notorious people need to be in the lockup without trial for at least for a period of 6 months. But there is a trust deficit between the people and the government at the moment. And they fear that it may be used against those who are agitating against the railway double tracking, coals and all. Well, if it is used that way, then yes, there is a concern. So what is important is against whom it is used. If it is used against antisocial, I will back it. All these notorious people need to go inside. But if it is against others, just agitationists who are thinking of the goodness of Goa, then yes, it is a concern for me. अनेक महत्वाचो विषय म्हणल्यार सगळ्यांकूच खबर आसा गोंयांत सरकारी नोकऱ्यो विकत्यो घेवच्यो पडटा म्हणून. ह्यो सरकारी नोकऱ्यो विकपी जावन आसा BJPचेच आमदार तशेंच मंत्री. हाचो आरोप आदी गोंयच्या खुद BJPच्या मंत्रीन बी केल्लो. I am telling you this scam is more than 70 crore rupees. It is not 1-2 rupees I am talking about. 35 lakhs, 35, it ranges from 35. The highest, I am saying, the highest mark whoever has got, no, is the highest bidder you see in that list. Now if you go to see, now I will tell you, there are 360 whatever odd jobs are there. Let us say for, let us presume that he has sold 200 jobs. I am telling you, he has sold 90% of the jobs. Because if you go to see even, let us check the other ministers also, whoever got jobs in their constituency. Maybe someone has got 1, 2, like that. If 1, 2, it doesn't even come, sum up to 60 number. 300 jobs. 300 jobs multiplied by 35 lakhs or even above that. It is more than 70 crore rupees scam. And it is high time that Chief Minister takes action. The youth of Goa are watching the Chief Minister basically. If he is really interested in the youth, that he should take action. गेल्ल्या वर्सा गोंयच्या पुलिसांनी एका BJPचे कार्यकर्ता पूजा नायक हाका 18 करोड रुपया कॅश फॉर जॉब स्कॅम केसीन अरेस्ट केल्लो आनी ते सद्याक बेलीचेर भायर आसा. पूण गेल्ल्या सुमारांत ताणें आरोप केलो की हे जॉब स्कॅम हातूंत ताका सांगात दिवपी एकलो BJPचो मंत्री, एक IAS ऑफिसर आनी एकलो सरकारी अधिकारी बी आसात म्हूण. आनी ते सद्याक ताका हे पयशे परत दिवपाक फाटीं सरल्यात आनी ताणें शिटकावणी दिली की तांची नांवां एक्सपोज करतले म्हूण. नांवां रिवील करपाची म्हणजे अशें जालें की हांवें तांकां खूब फॉलोअप जेंचे कडेन कॅश दिल्ले पळय तांकां हांवें खूब फॉलोअप घेतले की म्हणजे म्हाका कॅश मेळपाक रिफंड. तिणी म्हाका जस्ट डेट्स दीत रावले
खूब टायम काडलो 15 दीस म्हयन्यान यो 15 दिसांनी यो तशें हांव फॉलोअप करता रावलें मागीर म्हाका कॅश मेळत ना जालें आनी फायनली अशें जावपाक लागलें की लोकांकूय त्रास जावपाक लागले जेणी कॅश दिल्या ते आनी म्हाकाय पर्सनली हॅरेसमेंट फॅमिलीकूय हॅरेसमेंट जावपाक लागलें सो ताका लागून हांवें तो स्टेटमेंट केलो म्हणजे 15 दिसांनी यो मागीर 20 दिसांनी यो म्हयन्यान यो इवन चवथीच्या पयलीं सुद्दां तेणी सांगलेलें की तुमकां कॅश मेळटलेच म्हणून हांवें दोगां जाणांची नांवां घेतल्या कॅश दिल्या हांवें तेंचे कडेन ते 613 एप्लिकेशनां दिल्या आनी 17 CR 68 lakhs तेंचे कडेन कॅश पावल्ले तेंचे कडेन पावल्ले आसा कित्याक ते दोगूय जाण जॉयंटली घेताले अशें आनी ते कशें आसलें की ऑल डिपार्टमेंट आसली ही केस सद्याक क्रायम ब्रांच चौकशी करता पण पुलिस सांगता पॉलिटिशियन को अक्यूज नहीं किया मैं ये बोल रहा हूँ शी हैज नॉट अक्यूज एनीबॉडी नाम लिया है बट अक्यूज नहीं किया वो मैं अभी आपको जब ऐसे बताना ठीक नहीं रहेगा ऐसे कोई भी कभी किसी के बारे में एलिगेशन कर सकते विरोधी पक्षाचे आमदार हांणी ह्या कॅश फॉर जॉब स्कॅम हातून एक ज्युडिशियल इन्क्वायरी करची म्हूण मागणी केल्या आमी सिनियर जर्नलिस्ट किशोर नायक गांवकर हाचे लागीं विचारलें आदी बी असल्यो केसी जाल्ल्यो पूण कोणाचेर एक्शन घेतलां काय म्हूण कॅश फॉर जॉब हे प्रकरण गोंयांत फाटल्या 2 वर्सां पयलीं बरेंच गाजलेलें हे प्रकरण आतां 2 वर्सां उपरांत परतून एक फावट वयर सरला ह्या पुराय कॅश फॉर जॉब प्रकरणांतले प्रायम एक्युज्ड पुजा नायक हांणी गोंयांत एका मिडिया कडेन उलयतना एक सिरियस असो स्टेटमेंट दिला तांणी एक IAS ऑफिसर एक इंजिनियर आनी एका मंत्र्या कडेन आपूण 17 कोटी रुपया दिल्या अशें तांणी आपल्या स्टेटमेंटान म्हटलां आतां जो मंत्री ह्या पुजा नायक हांणी नांव घेतला तो मंत्री ह्या सरकारा भितर आसा अशें ताचें म्हणणें आसा पुणून ह्या मंत्र्यान आपल्याक ह्या 2 ऑफिसरां कडेन इंट्रोड्यूस करून दिल्लो आनी त्या ऑफिसरां लागीं तूं हें सगळें उलोवपाक शकता अशें सांगलेलें आनी आपूण ह्या ऑफिसरां कडेन ऑलमोस्ट 17 crores 60 lakh रुपया दिल्या अशें ताचें म्हणणें आसा आनी सुमार 613 एप्लिकंट्स कॅन्डिडेट्स जांच्यांनी पयशे दिल्ले ते आपूण तांच्या कडेन पावयल्या अशें पुजा नायक हांचें म्हणणें आसा आतां ह्या पुजा नायकाच्या स्टेटमेंटा वयल्यान गोंयांत बरोच खवदळ उठला क्रायम ब्रांचान पुजा नायकाचो स्टेटमेंट रेकॉर्ड केला आनी नव्यान FIR रजिस्टर केला अशें CM दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां काल SP राहुल गुप्ता हांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन पुजा नायक हाच्या स्टेटमेंटाचेर सांगलां की पुजा नायक हिणें जे स्टेटमेंट दिल्या त्या स्टेटमेंटाक एविडन्स अशें आजून कांयच मेळोंक ना ज्या फ्लॅटाचेर तांणी हे पयशे दिल्ल्याचें सांगलां त्या फ्लॅटाचेरूय पुलीस पुजा नायका वांगडा पावले पुणून त्या फ्लॅटाचो मालक जो आसा तांणी पुजा नायकाचे हे क्लेम हे रिजेक्ट केल्या त्या उपरांत पुलिसांनी म्हटलां की पुजा नायकान मंत्र्यान पयशे घेतल्या अशें खंयच म्हणूंक ना तांणी फक्त मंत्र्यान त्या दोनूय ऑफिसरां कडेन आपणें इंट्रोड्यूस करून दिल्लें इतलेंच म्हटलां पुलिसांनी म्हटलां की 14 दिसां भितर पुजा नायकान केल्ल्या स्टेटमेंटाचेर पुराय इन्व्हेस्टिगेशन जातलें आनी पुलीस हाचो सोद घेतले ज्या 2 ऑफिसरांची नांवां पुजा नायकान घेतल्या त्या संदर्भांत पुलीस एविडन्स पळयतात आनी जर पुलिसांक एविडन्स मेळ्ळो जाल्यार त्या दोनूय ऑफिसरांक इन्व्हेस्टिगेशनाक आमी समन करतले अशें नॉर्थ गोवा SP राहुल गुप्ता हांणी म्हटलां पुणून ह्या सगळ्या पुराय पुजा नायकाच्या एपिसोडान गोंया भितर गव्हर्मेंट जॉबाक लागून कशा तरेन पयशाचे वेव्हार चालतात तातूंत हे 17 कोटीच ना तर आनीकूय ही व्हडली चेन आसा आनी तातूंत हो आंकडो हो 50 कोटी मेरेन पावपाक शकता पुणून हे जर प्रकरण आमी पळयत जाल्यार ह्या प्रकरणाच्या मुळा मेरेन सरकार नाजाल्यार पुलीस वचपाक शकता काय कितें कारण हातूंत कोण अडकत ताचो नेम ना पुणून ही पुराय गजाल ही ह्या सरकारा खातीर एक लजेची गजाल थारलेली आसा आनी परतून एक फावट हे कॅश फॉर जॉब प्रकरण गोंयांत बरेंच आतां गाजपाक लागला आतां हाचो सोद लागतलो
का पुजा नायकाक परतून एक फावट वगी करून हे प्रकरण पुन्हा नाच जातले हे आता आमकां पळोवचें पडटलें. आणि आता एक खुशालकायची खबर. आमचो खास इश्ट संवसारभर फामाद गोंयचो कार्टुनिस्ट अलेक्सिस फर्नांडीस हाका गोंय सरकारान लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड फावो केला. हो पुरस्कार ताका नॅशनल प्रेस डे नोव्हेंबराच्या 17 तारखेक मेवतलो. तो आमच्या लागीं उलयलो. I thank the government of Goa for bestowing the prestigious Lifetime Achievement Award on me. I am deeply honored that all the work I have done over the past 5 decades as a journalist, as a cartoonist, has been recognized. I also thank the Goa Union of Journalists and its president Raj Tilak Naik for all the support that these boys have given me. Thank you, thank you, thank you. The impact of cartoons in a newspaper is very important, very vital. And youth will join only if managements of newspapers and other publications respect them and pay them on par with other journalists. On behalf of Susegad Dampar team, once again congratulations to you, Alexis. Continue to bring smiles on everyone's faces. Thank you. तर ह्यो तर आसले सुसेगाद दंपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सुमानात. ते मेरेन मोगा संदी.